मुद्दा मांडला आप भी एक आदमी लेके ऐसा नहीं चाहिए पकड़ो मुद्दा मांडला आता ही ऑलरेडी गाडी सोडला इस पे एक्शन होनी चाहिए Sir, you don't act too smart. One day you will fall. Ready to take Every time you will not see in power. either you have blocked the road. Just because you, how much you paid to get job, sir? कितना पैसा दिया? 50 lakhs. We have not blocked the road. You have blocked the road. तुम्ही लाईव्ह मेसेज प्रोटेस्ट पळयता तो सुद्धा विश्वजीत राणाच्या घराकडे मस्ती मारलेली आसा की मस्ती ते निवाळपा खातीर आयज जे गोंयकार आनी गोंयचे लोक येयल्ले आसा हांगासर. पण म्हाका अशें दिसता की राण्याक विश्वजीत राणो आसा तेणी आपली बापायची जी लिगसी काबार केल्या पळय तेका सस्पेंड करपाक जाय. मिनिस्ट्री देंवोवपाक जाय. तेजे कलम काडले म्हणून जाय तेजी मिनिस्ट्री देंवोवपाक जाय अशें म्हाका खंय तरी दिसता. एक कलम काडले कितें केलें असलें तेणी पयसो भरपूर जोडून काडला. पण ह्या भितून म्हाका हांव माननीय आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता ताका देंवय. लास्ट टायम तुम्ही पळयला जीएमसीन सुद्धा त्याचे एरोगन्स पळयला. एका डॉक्टराक कसो सतयल्लो तेणी आनी आयज तुम्ही पळया सगळ्या गोंयच्या लोकांक तेणी रस्त्यार हाडल्या. म्हाका अशें दिसता तेका मिनिस्ट्री फावना आनी चीफ मिनिस्टर जावपाक सोदता. अरे मिनिस्ट्री पयलीं सांबाळ आसली मरे आनी चीफ मिनिस्टर जाय आसलो. आयज हे लोक जे आमचे आसा पळय एक हे मारता स्लोगन कसलो स्लोगन मारता राण्याचो पोर 70रीचो चोर म्हणून. म्हणटकूच चित तूं बापायचे तुजे लिगसी आहा ती खवुल्ली काय म्हणून. आज तुवें चिंतपाक जाय. आज तुवें केला पळय आज हे तूं करता पळय हे लोकांच्या पोटार हाड येवन म्हाका हे दिसता खंय तरी लोकांक हे जस्टीस मेळपाक जाय. आनी लोकांक जस्टीस मेळटा आसतना जो कोण तो पुलीस जो पीआय आनी ताका कोणी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले त्या पीआयक पयलीं टर्मिनेट करपाक जाय. जो विरेश बाबाक एज अ एमएलए लोकांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह तो ताका कसो ओडून हाडला सकयल तुमी सगळ्यांनी पळयला. म्हाका दिसता जस्टीस मेळपाक जाय आनी जो पीआय आसा त्या पीआयक टर्मिनेट करपाक जाय जॉबा वयल्यान. हे म्हाका खंय तरी दिसता. म्हाका हांगासर तेंचो एसपी आहा सगळे हांगा आसा. सगळ्यांक सगळें खबर आहा कोण इन्स्ट्रक्शनां दिता कितें आहा सगळें खबर आहा. कोण उलयता तो मागीर कितें आतां मागीर फसता म्हणटा पळय तश्यो गजाली. आयज गोंयकार उठल्या आनी गोंयकार जो मेरेन आमकां न्याय मेळना
जो मेरेन न्याय मेळना तो मेरेन ह्या राण्याक हांगासरूच आमी विचारतले, जाप विचारूंक येयला ते हांगा रावतले. सो एम्ब्युलन्साक आमी सॉरी म्हणटा. जरी आमची कितें मिस्टेक जाल्या जाल्यार आमकां खंयसरूच कोणाक दुखोवपाक नाका, ना की खंयच्या पेशंटाक आमकां दुखोवपाक नाका. आमी एक सामान्य गोंयकार, आमकां गोंयकाराचें दुख्ख म्हणटा तें कळटा. त्या खातीर आमी जे आज हांगासर प्रोटेस्ट जो हाडला तो आमी एक रोड ब्लॉक करूंक ना, लोकांक सोडलेलो आसा. त्या हितून म्हाका पुलिशे कडेन मागता, इतले पुलीस जे आमकां थंय डिप्यूट केला, आमी कोणाच्या भितर वचना, फोडून वचना. ते पुलीस म्हाका दिसता रोड क्लियर करपाक आनी गाडयो सोडपाक तेंच्यांनी तेंची ड्युटी करची, इतलेंच म्हाका खंय तरी दिसता. धन्यवाद. थँक्यू.